काळुंदरां घेतल्या तेजे हुमणांनी फ्राय करता। काळुंदरां आतां उजरोवन घेतल्या तेका आतां मीठ लावन दवरता। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1 कप सोय, 20 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, पाव चमचो हळद पावडर, आमटाण इल्लीशी घालता आनी 1 कांदो मिक्सरान घालून लागता तशें उदक घालून बारीक वांटून घेवंक जाय। हें हुमण चड पातळूय करूंक जायना, चड दाटूय दवरूंक जायना। आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता। 2 हरवी मिरची घेतल्या ती उबी चिरून घालपाक जाय। खतखतो येयलो म्हणटकूच मिठाक लावन दवरलेलें नुस्तें तें धुवपाक जाय 2-4 खेपो आनी मागीर तें घालपाक जाय तितून। वांटा आसतना आमटाण घातलेली म्हणून 2च सोलां घालपाक जाय। नुस्तें घालतकूच 5-6 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय। जालें तें काळुंदराचें हुमण रेडी। मिठाक लावन काळुंदरां थेयल्लीं ती आतां बरी 2-4 खेपो धुवन घेतल्या। तांकां आतां तळची मिरसांग लायता। 2 चमचे तळची मिरसांग लायता तांकां। ही तळची मिरसांग आमी वांटून फ्रिजान थेयता। मागीर केन्नाय जाय तेन्ना नुस्त्याक लावपाची। नुस्तें धुवन तांकां डायरेक्ट ती मिरसांग लावपाची, मीठ घालपाचें ना। रवो घेतला तो नुस्त्याक आतां लावन घेता। तळची मिरसांग वांटून थेयता त्यो मिरसांग्यो, सोलां, आमटाण, मीठ आनी हळद पावडर हे सगळें वांटून दवरपाक जाय आनी मागीर नुस्त्याक परत आनी मीठ लावपाचें ना। गॅसार कायल दवरून 4 चमचे तेल घालता। तेल तापलें काय ना आतां काळुंदराचे कुडके ते रव्याक लावन दवरलेले ते घालता तेजेर। आतां वयल्यान तेजेर तेल घालता इल्लें। दुसरे सायडीक आतां परतून घेता। अशी ती दोनूय सायडींनी चरचरीत भाजून घेवपाक जाय। जाली ती काळुंदरां फ्राय। दुदी घेतल्या, अर्दी शीर घेतल्या तेजी भाजी करता। ती तासून बारीक कुडके करपाक जाय आनी उदकान घालून दवरल्या। दुदी चिरून घेतला तो 2-3 धुता आनी एका आयदनान घालता। मागीर तितून 1 कांदो आनी 2 मिरसांगी चिरून घालपाक जाय। 2 चमचे उदक घालता। उदक चड घालपाक जायना तितून। पाव कप सुंगटां घेतल्या ती घालता। आतां ते सगळे धवळून घेता बरें। पांच स तिळफळां घालता। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। आतां धांपून दवरून तें शिजोवन घेवंक जाय 5 मिनटां। मदीं मदीं अशी चाळून घेवपाक जाय तें, नाजाल्यार पोंदाक मीठ लागपाक शकता। हळद पावडर इल्लोसो घालता। 2 चमचे सोय घालता। आतां ती चाळून घेवपाक जाय आनी उदक मातशें आटोवंक जाय। तें दुदयाचें उदक सुट्टा तें आटोवन घेवपाक जाय। मागीर जाली ती भाजी दुदयाची रेडी। तुमकां तर हो व्हिडियो आवडलो काळुंदराचें हुमण, काळुंदरां फ्राय आनी दुदयाची भाजी जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।